LOP युरिया आल्यामाव आमदार क्रूज सिल्वा वेन्झी वेगासान TCP कायद्याच्या कलम 39A आड आझाद मैदानात जाल्ल्या निषेधात कुंकळेच्या लोकांक सामील जावपाक पुलिसांनी आडयले असो आरोप केला। भाजपा सरकारान अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याचेर आळाबंद हाडपा खातीर आनी नागरिकांक ह्या निर्णयाक विरोध करपाक व्यवस्थेचो गैरवापर केला असो आरोप केला। TCPच्या कायद्या खाला 39A आड आझाद मैदानात जाल्ल्या निषेधात कुंकळेच्या लोकांनी विरेशाक तेंको दिवपाक बशी केल्ल्यो आनी सगळे कुंकळकार भायर सरलेले। पुलिसांनी बशी आडयल्यो आनी आमकां देंवयले। लोकांनी आतां चिंतपाची गरज आसा। 2027 जर परत सरकार सत्तेत आयले जाल्यार आमकां अशेंच आंदोलन करचें पडटलें अशें म्हटलें। ओके, कितें जालें? पुलिसांनी कितें बस आडयले म्हणून कळ्ळें? हय, आज आमी तुमकां खबर आहा हिंगा आमगे आझाद मैदानाचे प्रोटेस्ट चलता। काल विरेशा मॅन हँडल केलो आनी तेका लागून आमी आमगे एक गोंयकार भाव नॉट ऑन पॉलिटिकल लायन्स, आमी काँग्रेस हो आनी कितें म्हूण आमी वचनाय, पूण एज अ गोंयकार आमी सगळे आमगे कुंकळेचे लोक सगळे एक टायमान आमी विरेशाक आमगे सपोर्ट दाखोवपाक आमी वचपा आहले थिंगा। आमगे 2-3 बसो आमी केल्ल्यो, सो सडनली पुलीस येयले आनी बस आडायल्यो आनी म्हणपा लागलो आमकां वयल्यान ऑर्डर येयल्या की आमकां बस सगल्यो स्टॉप कर म्हण खंय पणजे वयताय त्यो। सो आमगे लोकांक हार्डशीप जाली सगळी, आडले लोकांक आतां बेश्टे परतून वचपा पडटा आमकां। सो आमी इतलें सांगत वताय की जे आज कितें पळय चल्लां हिंगा, ही भ्रश्टाचार पार्टी पळय BJP पळय आहा, ही आज गोंय चलयता तें तुमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटा। आनी आज गोंयकारांनी ठरोवपा जाय, हांव तुमचे विनंती आज गोंयकारांनी ठरोवपा जाय की 2027 आमकां कसलो सरकार जाय तो। हो भ्रश्टाचार अशें करून हुकुमत चलयता तसलो सरकार जाय, हो लोकशाही आमकां लोकशाही आशिल्लो तसलो सरकार जाय। हे आज हिंग चलय जाल्यार आमगे सालाजार हे चलता। आतां म्हणटा विवा पुर्तुगाल म्हणपा लागला, विवा पुर्तुगाल म्हणे कोण, पूण हे पुर्तुगेजा भाशेन चलयताय मरे, पुर्तुगेज पूण परवडले, पूण हो सरकार न्हू आज हे सांग हुकुमशाही चलयताय मरे, लोकशाही आनी उरूंक ना। अरे तुमी एक आमदारा तरी मॅन हँडल करताय आनी आम आदमी आनी कितें करपा रे तुमी? सो आमी आमगे एक विरेशा एक हांव आमगे गोंयकार भाव म्हण आमी सपोर्ट दाखोवपा आमी थिंगा वचपा आहले, पूण आज वयल्यान सावन ऑर्डर येयले म्हण आमगे बस बी ते बंद केले आनी आमकां वचपाक मेळना। आनी खंय तरी बसी आडयले म्हणून आयकले तुमी तुमच्योच? आयको येते भाशेन सगळे हिंगा के पळय ज्यो वाठारांनी थिंगा वचपा आहले बसो तितले तेमी ऑर्डर जाले खंय पुलीस स्टेशनार सगळे बस आडान धाडा काय म्हण आनी मुखार धाडा काय म्हण आयले। आमकां वचपा आमी दिल ना, 2 बसी आमगे आडायल्याय तेणी, कळ्ळें तुका? आमचे मिटिंगे वचपा आहले पणजे आझाद मैदानाचेर, आमकां आडायले तेमी पुलिसां, एक बस सोडना काय ना, कळ्ळें तुका? कितले आमगे लोक आसले, आतां सगळे लोक गेले भायर सोडून, आतां उरल्या गेल्या 5, 7, 8 लोक कितले उरल्या आनी आमी वचपाक आतां कित्याक म्हणून आडायले तेमी आमकां? पुलिसांनी कितें म्हणलें तुमकां? कित्याक लागून आडयता म्हणून सांगलें? पुलिसांक हे तुमकां पळोवपाचें, आमकां सगळ्यांक बसींतल्यान देंवयलो, कितें म्हणून तुमी कित्याक वयताय, खंय कित्याक वयताय तें देंवयलो आमकां बसींतल्यान, आमकां कांय खबरूं ना, बसींतल्यान आमी देंवल्याय, कळ्ळें तुका? आमी बसींतल्यान आमकां कांय खबरूं ना, 2 बसी आहल्यो, 2 बसींतल्यान आमकां देंवयला, आमकां कांय खबरूं ना इतलें। आनी उलोवपा ना। कितलो लोक आशिल्लो हांगा एकठांय येयल्लो? हांगा आहलो 150 सुमार लोक आहलो। आतां सगळे वचपाक गेले घरा? सगळे गेले। आतां कितें करतलो तूं? आतां आमी करतो कितें? आतां घरा वचपा न्हू, आमगे सांगपा तें आमदाराक सांगता आमी।